नयबाग पोरसकडे पेडणेचे जंक्शन नव्या वर्सा नव्या बळीचे तयारेत बसला म्हळ्यार अवतिकाय जावची ना। आदीच धोक्याचे सर्कल तातून 1.5 म्हयने आदी घालिल्ली सिग्नलां पेटनात आनी जो तो आपणाक जाय तशी गाडी धांवडायता। येरादारी खात्यान बळीची नवी वेवस्था करूंक ना मूं लोकांक प्रश्न पडला। माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता ते नयबाग पोरसकडे जंक्शन, ज्या जाग्यार आतां पर्यंत आत्ता एकट्यान सांगून गेला की जवळ जवळ 36 तरी हांगासर मेजर एक्सिडेंट जाले आनी 36 हेतून म्हाका दिसता मोर दॅन म्हाका दिसता 10-12 एक्सपायर्ड जाल्यात एक्सिडेंट जावन। आनी हो सारको मृत्यूचो जबर सांपळो म्हण गोवा 365 प्रत्येक फावटी ह्या हेचेर हायलायट केल्लेली ह्या जंक्शनाचेर, कारण हे जंक्शन आसा ते कंप्लीट चुकीच्या पद्दतीन बांदलेले आसा आनी एका खंयसरच अशें म्हणजे रूल फॉलो करतलो जाल्यार एक सायन बोर्ड ना आनी अजूनय सायन बोर्ड ना। आता गोवा 365 हायलायट केल्या उपरांत सुद्धा हांगासर हेंच्यांनी आता हे सिग्नल्स लायट घातलेले आसा। आता हे सिग्नल्स लायट घालून जवळ जवळ म्हाका दिसता 1.5 ते 2.5 म्हयने जायत येयले। म्हाका दिसता तांकां हे करपाचें ना। आता कितें अननेसेसरी खर्च केला हें कांय कळना आनी हे घातलेले आसा पण ते चालू कंडिशनान ना। चालू कंडिशनान नसल्या कारणान हांगासर पळय कोणय कसो येता। आता हो एक असो येयला आनी म्हाज्या फाटल्यान येयला तो चुकीच्या पद्दतीन येयलेलो आसा। हे जंक्शन आनी जे मदीं जे डिवायडर घातला ते चुकीचे आसा। अशे 2 डिवायडर घातलेले आसा ते चुकीचे सारके घातलेले आसा। एक जर घातलेलो जाल्यार कोणाक कळटा, आतां खंय वचपाचें हें कोणाकच कळना। निदान ह्यो लायटी तरी पेटोवन घालच्यो। सगळ्यांचो डिमांड आसलेलो की ह्या फाटल्या वर्सा तरी करचे म्हणून। आता हे घालून दवरल्यार म्हाका दिसता 1.5 ते 2.5 म्हयने जाल्लेले आसा। हे कित्याक पेटना कांय समजना। म्हाका दिसता हे सोलराचेरय ना कशें दिसता आनी जे सोलरार आसा ते फक्त हे दोन फाटल्यान म्हाज्या पेट्टा तेचो काय हेच ना, हिशोबच ना। म्हणजे कित्याक ते पेट्टा ते तांकांच खबर आसा आनी डिपार्टमेंटाक खबर आसा, कारण तेचो कांयच उपयोग ना हांगा। कारण जो तो येता तो पळय डायरेक्ट वयता डायरेक्ट येता अशीच परिस्थिती आसा। आता हे जे घातल्यात ते बेगीन पेटोवचे अशें लोकांचें म्हणणें आसा, कारण आनी मेजर एक्सिडेंटाक म्हाका दिसता डिपार्टमेंट रावता कशें दिसता। 2024 अपघाताचेच वर्स जावन गेले। आयज वेर 36 अपघात आनी 12 मरणां लोकांनी पळयल्यांत ह्या जंक्शनार। कालचो गोंदळ बरो आसलो अशें म्हणत लोकांक नव्यो नव्यो सुदारणा पळोवच्योच पडटात। सरकारी खात्याची फक्त तोंडाची बातां। बारकायेन पळयत जाल्यार हेवी व्हेइकल पासून ते 2 व्हिलरा वयल्या मेरेन आपापल्या खाजगी कायद्यान गाडयो धांवडायतना दिश्टी पडटात। सिग्नलाच्या जाग्यार आता लोकांनी मेणवाती बी लावपाच्यो काय काकडे बी लावपाचे। आता 1.5 म्हयनो जाले सिग्नल तेंच्यांनी ते फिट केले पण अजून चालू करूना। हे आमचें म्हणणें की खालच्या 31 डिसेंबरा पयलीं चालू करपा जाय आसलेली। आतां मातशें तेंच्यांनी बेगीन चालू करपा जाय अशी आमची सगळी ग्रामस्थांची मागणी आसा। कित्याक एक्सिडंट जाता न्ही, ब्लॅक झोन आसा, एक्सिडंट चडान चड जाता। सिग्नल घातलेल्यार मातशें कंट्रोल जाता आनी एक रमलर मारपाक जाय वेवस्थीत सारकें, जे रोड सायडीन आहा ती स्पीड उणी जावन रमलर मारले काय ते मातशें तितले तरी एक्सिडंट जावपाचे ना अशें हांव सांगूं सोदतां। लागीं कितलेशे एक्सिडेंट जाले तुज्या अदमासान? NH 66 जाल्या पासून कमीत कमीत तशे 35 एक्सिडंट जाले। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर आनी मुजैफ शेख।